आमचे मूर्ख लोक जे आसा गोंयचे मंत्री आमकां सांगता गोंयान वाग ना. अरे कोण खरो? देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खरो काय तुमी खरे? देशाचो प्रधानमंत्री सांगता 5 वाग आसा आनी तुमी कोण सांगणारे? तुमी फिरतात जंगलांनी. तो आम्ही नेमलेलो आसा प्रधानमंत्री, तो सांगता की गोंयान 5 वाग आसा आनी आमच्या गोंयांतले जेंकां कसलीच किंमत ना, जे जंगलांनी वचन आमच्या आनी ते आमकां सांगतात की गोंयान वाग ना म्हणून. कोणी कोणचे खरें मानपाचें? नरेंद्र मोदीचे खरें मानपाचें की ह्या मनशांचे खरें मानपाचें? गोंयचे मुख्यमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हात जोडून हांव प्रार्थना करता की निदान ही जी वाघीण आनी तिचे बछडे जे आसा आनी एकंदर जो नवो वाघ जो नर वाघ आसा तेंचें संवर्धन करपा खातीर कितें तरी यत्न करात. हांव सामको म्हणजे निशब्द जालो, कित्याक तर वाघ मरप म्हणजेच कशें आसा न्हू तें एक भयानक दृश्य. राजकीय नेतो आसता तेका तेचे एक निर्धार आसता की गोंयान वाघ ना हे तेका जाहीर करपाचें आसा आनी तेणी आदेश दिल्लो आसा, अलिखीत असो आदेश दिल्लो आसा अधिकाऱ्यांक की वाघ ना हे तुमी सांगपाक जाय ठासून. आनी वाघ जर तुमकां दिश्टी पडलो जाल्यार तुमी अशें करप की वाघ हांगा दिसूंक ना अशें करप.